मांद्रे काँग्रेस गटान सोमारा भाजपा सरकाराच्या नाटकावयलो पड्डो उगडपाक पत्रकांचें वांटप केलें. तांच्यांनी श्रीवेता देवाचो कौल घेवन चोपडे हांगसर जागृताय मिरवणूक काडली. ह्या वेळार मांद्रे गट काँग्रेसीचे अध्यक्ष नारायण रेडकर, आदले आमदार दयानंद सोपटे आनी हेर मानेस हाजीर आशिल्ले. आरडीएक्स वाती चोपडेच्यान विलास आरोलकर. 17 विधानसभेची निवडणूक लागी पडली आसा आनी साहजिकच निवडणुकीची तयारी आमी लागलेले आहात. आज श्री देव वेताळ आनी प्रमुख पंचायती आमी श्रीफळ दवरून सांगणे करून आज ह्या देवाक शरण वचन जी आरोपपत्र काँग्रेस पक्षान म्हणजे आमी जी तयार केल्ली आसा ती घरा घरान वाटपाची सुरवात हांगाच्यान आमी सुरू करतात. 2012 निवडणुकीत भारतीय जनता पक्षान ज्या पद्दतीन आपलो जाहीरनामो तयार केल्लो आनी लोकां समोर दिल्लो, घरा घरांनी वाटलेलो, जी सगळी फटींगपणां जे धंदे त्यांच्यांनी केल्ले ती फटींगपणां म्हणजे 2012 भारतीय जनता पक्षाच्या लिडरान आज जो ह्या मतदारसंघाचो आमदार आनी मुख्यमंत्री गोंयचो आसा त्या मनशान ज्या पद्दतीन फटींगपणां केल्ली, फटींग आश्वासनां दिल्ली सगळ्या जनतेक खबरय आसा, पण ताका आनी एक उजाळो दिवचो हाचे खातीर काँग्रेस पक्षान आमी चार्जशीट आरोपपत्र जे भारतीय जनता पक्षाचेर केल्या हे घरा घरान पावोवपाची सुरवात आज आमी करले आनी दाखोवन दितले ह्या सरकारान आनी प्रामुख्यान ह्या मुख्यमंत्र्यान त्याच बरोबर भारतीय जनता पक्षाचे बाकी नेते जे आसात हेंच्यांनी ह्या गोंयच्या जनतेची लूट कशी लायल्या. आयज बीजेपी सरकारान सरकारच्या पैशाची कशी वाड लावपाक सुरू केल्या, लोकांचेर कशे टॅक्स लादल्यात, लोकांक कसल्योच सुविधा ना आनी आयज कायदो हो सगळो ढसाळलो आसा, लोकांक जगणें कठीण जाल्लें आसा तेन्ना आमच्या काँग्रेस सरकारान तेंचेर आरोपपत्र तयार केल्लें आसा. हे आरोपपत्र घेवन प्रत्येक घरान वचून आमी जागृताय करतले ह्या हो हेतू घेवन आयज आमी फुडें सरता. जी जी काय सरकारान फटींगिरी केल्ली आहा लोकां कडेन, जी आश्वासनां दिल्ली आनी जी जी काय भूल थापा जे लोकांक दाखयल्ले, आयज ज्या प्रमाणे तेंच्यांनी लोकांक जी काय आमिशां दाखयल्ली तेतून तेंच्यांनी आपल्या जाहीरनाम्यान जे जे सांगले तेतूंतले कांयच गोश्टी जाले ना आनी ही सगळी लोकां कडेन जी फटींगिरी केल्ली आसा ही आयज लोकां मेरेन आमी आयज दाखोवपाक वयता. आनी आतां आमच्या टोटल गोंयानसून आयज मांद्रे मतदारसंघांसून आमची हेची सुरवात जाता आनी आतां आमी सगळ्याक डोर टू डोर आतां आमी कॉमेस करतले आनी प्रत्येकाक आमी हे जाणून दितले कशा तरेन तेंच्यांनी ही फटींगिरी केल्ली आसा ती. काँग्रेस पार्टीचा, काँग्रेस पार्टीचा.